Galicia Caranca, Borilili Potre, Poilo Avesu. Noman. How Paulo Dormdut e Potre Boreta. Dormdutanche Apone Maka Munishantown o Quinchas Eka Munisha Udeshi Yokna. Pun Jesu Cristan Anitaka Mornantlo Punorjimont Kelia Devan Tacha Bapan. म्हाका दोर्मदूत जावंक आपयला. म्हज्या सांगाता आसा त्या सगल्या भावा भयणी बरोबर गालेसियकाराच्या पवित्र सभाक हांव नमान करतां. देव आमचो बाप आनी जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, तुमकां आपली दयाळाय आनी शांती भोगूंक दिवं. ह्या आतांच्या नोश्ट्या युगांतली आमकां निवारूंक आमच्या पातकां पासत जेजून आपणाचेंच समर्पण केलें. ही देवाची आमच्या बापाची खुशी आसली. युगा युगांनी ताकाच महिमा. आमेन. शुभ वर्तमान एकूच. देवान आमकां क्रिस्ताची दयाळाय भोगूंक आपयल्यात. ताका इतले वेगी साणून दुसरें कसलें शुभ वर्तमान तुमी दवरलां म्हूण म्हाका अजाप दिसता. खरें म्हळ्यार दुसरें शुभ वर्तमान म्हणलें नाच. पूण तुमकां गोंदळांत घालूंक आनी क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान दोसोंक सोदतात तसले मनीस तुमचे मदें उपजल्यात. पूण आमी तुमकां परगट केला त्या शुभ वर्तमाना भायर कोणूय आमीच जावं तो वो स्वर्गार थावन आयल्लो तो एक देवदूत जावं दुसरें एक शुभ वर्तमान परगट करीत जाल्यार देवाचो शिराब ताचेर पडूं. आदी आमी सांगलां तेंच आतां आनीक एक पावट सांगता. तुमी मानून घेतलां त्या शुभ वर्तमाना भायर कोणूय दुसरें एक तुमकां परगट करीत जाल्यार देवाचो शिराब ताचेर पडूं. आतां हांव कोणाक मानोंक सोदतासो तुमकां दिसता? मनशाक की देवाक? मनशाक खुशी करूंक हांव भायस सरलां काय? अशें पर्यान मनशांची खुशामोत करूंक हांवें सोदलोलें जाल्यार क्रिस्ताचो सेवक हांव जावचो नासलो. पावलू कसो धर्मदूत जालो? देवाची आपोवणी. भावां भयणीनो सांगता तें समजून घेयात. हांवें परगटलां तें शुभ वर्तमान मनशां थावन उपजूंक ना. खंयच्याच मनशा कडलें हांवें तें घेवंक ना. वो कोणेंच म्हाका ताची समजणी दिवंक ना. खुद जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उकडाबे करून दिलां. आदी जुदेवाचें शास्त्र पाळतालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, कसो हांव पवित्र सभेक इस्पा भायर धुमाळो दितालो आनी तिचो नास करूंक वावुरतालो तें तुमी आयकून जाणत. तशेंच जुदेवाचें शास्त्र पाळूंक आनी म्हज्या पुर्वजांनी करून दवरलेल्यो चाली भक्तीन राखूंक म्हजे पिरायेच्या बराबरच्या जुदेवा परस एकदम अदीक हांव उर्बेन भरलोलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान थावन देवान म्हाका कुशीन काडलो आनी आपले दोयाळायेन म्हाका आपयलो ताका जाय जालें तेन्ना.
आपल्या पुताचे शुभ वर्तमान विदेशाक हावे परगट करचे खातीर या आपल्या पुताची ओळख देवानूच म्हाका उगडापी करून दिली। त्या वेळार कोणाचीच बूद हांवें मागूंक ना, न्हय म्हूण म्हजे आदी धर्मदूत जाल्ल्यांक मेळूंक जेरुजलेमाक हांव वचूंक ना, पूण आराबियेच्या प्रांतांत गेलो आनी परत दामास्काक आयलो। हाचे मागीर 3 वर्सां उपरांत पेद्रूची ओळख करूंक जेरुजलेमाक गेलो आनी ताचे सोरशे 15 दीस रावलो। दुसऱ्या खंयच्याच धर्मदूताक हांवें पळोवंक ना, म्हाका मेळ्ळो फकत सोमियाचो भाव जाकोब। हांव तुमकां बरयतां तें फोट न्हय म्हूण देवा उजीर सांगता। मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांतल्या थोड्या गांवांनी हांव भोंवलो। जुदेयांत आसल्यो त्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळको नासल्यो। तांणी आयकल्लें तें इतलेंच, जो मनीस आदी आमकां दुमाळो दितालो आनी आमच्या भावार्थाचो एका वेळार नास करूंक वावुरतालो, तोच मनीस आतां आमचो भावार्थ परगट्टा। आनी म्हजे खातीर त्यो देवाक महिमा दिताल्यो। आयकलेलें उतर आमच्या काळजांत बाळगुया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।